आफ्टरनून आय टू फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळे बरे आहा एंड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि आयजचे वेनसडे बट हो व्लॉग मागीर केन्ना येतो तो लायक 2-3 दिसान मेळटा तुमकां, कित्याक ते पयली व्लॉग आहाय ते पयलीं काडले न्हू हांवें. सो आयज वेनसडे आनी 3 o'clock जालें आतां आनी आमी थंय रेडी जाले मातशें भायर सरपा म्हणल्यार आमी आयज हिंग वयताय केपें डॉमस्को इन्स्टिट्यूट आहा चंय थिंगा. थिंग न्हू फादरान एक स्टॅच्यू केलो बांदिला सायबीण मागीर गेलो आनी तेगे आयज ब्लेसींग आहा. ओके, इनॉग्रेशन ब्लेस कोताय तो. आनी मुगे घोव तो आहा थिंगा हें करपाक तेच. ओ बाबा हेका कितें म्हणटाय ते कोयराक मीस ना बट लायक टेल्स कोतो. गो कार ओके सो तो आपल्याक याची कारां घुसला. आय बेबी दिस पापाच गिटार. सो तो थिंगा कोयर म्हणल्यार अशें करून थिंग तेस कोन्न तेश कोन्न कितें कोन्न कोतो खंय. सो आमकां आपयलें फादरान ताका सांगलेलें आमकां हांगा घेवन यो म्हण. आनी थिंगाचे आमगे तो वाड्यार थिंगा लोकांकूय आपयलें. आनी 5:15 स्टार्ट जातलें बट तांकां 4 म्हळ्यार पाव म्हणून सांगिल्लें. हांवें चल गलूचें फाटल्यान 4 म्हळ्यार पाव म्हणून सांगलां, कित्याक थिंगा हें बी करपा जाय न्हू मायक सेटींग आनी कितें तेंगे मातशें प्रॅक्टीस बीन ती करपा आहा. सो ताका लागून आमी चंय आतां हांव बी नावलें, बाबाकूय मातशें नावयलो कित्याक थिंगसान येवन न्हू आमी मागीर तियात्रां वचपाची. हिंगा बोड्डा आयज तियात्र आहा देवाचो. देवा म्हणल्यार अशें करून लंच सिजनाक कोताय तेश कोन्न थिंग वचपा आमी. कित्याक घरा एक कंपल्सरी आहलोली टिकेट काडपा. आमी मागीर हितून काडया म्हणलें चलो वयतो म्हण मातशें पूण वोसोन येतोली. बाब चड टायम रावपाना न्हू ताका लागून. आनी हांचे आमगेलो हँडसम बॉय रेडी जावन कार जे मेकॅनीक कोण कोता आपल्याली. हाय से ए पोशी बेबी हाय येस केसो मस्ती कोण कोता आतां तेजे सान उब रावपाक कोता चोय सिटाचेर. स्टार्ट वॉट आं आनी ताकाय हावयलो बी ना आतां बट गेले तेगे जेवण मागीर ताका थिंग लावपाक. कितें हांव मातशें बेगीन पावता न्हू ताका लागून तेगे मातशें कितें हें कोन्न घेयलां सगळें. एग्स बॉयल बीन केलो हांवें तेगेलें ती घेयलें. आनी आमी आतां भायर सरताय गलू थिंगा दळागे घरा कडेन पावयतो पयलीं. काम तेका थिंग पावयतो पयलीं आनी मागीर आमी वयतली. आनी बापा अजून तो न्हांवपाक गेलो आतां रेडी जातलो. येस बेबी मामा येस दीस बर मामा पा शे मामा पापा दादा. ओके सो मागीर मेळटा तुमकां भायर सोल म्हणटकच मागीर. ओके सो फ्रेंड्स आमी थंय पावली बेगीन. आनी हाचे बाबा तेगे स्ट्रोलर हाडलो ताका घालपाक मातशें पासय म्हणल्यार ताका स्ट्रोलराचेर रावपा नाका. ओके आनी हेचें तुमकां दाखयता. हांचे हे डॉमस्को ITI हेचें नांव हें बरयलो हांचे. आनी ते वयर आहा ते न्हू हॉल पार्टी हॉल लायक आफ्टरनून टायम अशें करून कोणागे बार्टी बर्थडे बी आहलें जाता ओन्ली आफ्टरनूनूच हांचे. सो इट्स म्युजीक लायलो आहा न्हू तेका कितें कोन्न आवड आपण बेबी वच पडटा. ओके आनी हेचे सायबीण आमगे पापा हें कोता आपल्याक कितें हेचें ही मागीर बरी दिसतलें लायट बीन घायल म्हणटकूच.
भाग्यवंत मारिये सर्गीच्या सर्वेस्परा देवान सगळ्या वस्तुऱ्या ससाये खाल एक देवाचे भाग्योत माये आम्ही येता आमच्या गरजांनी आमच्या मागण्याची तूं बेपर्वा करिनाकाय पूण सर्व विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैव आंकवारी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तोरेकड्या मागण्या उपरांत आमेन म्हणुया मनशा कुडाक सदांच देवाची खुशी जाली तोच देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवंक मारिये वरवीं जिविताचो रचणार तुमकां फावो जाला तीच शेकाय सदांच आमी सगळे स्वातेर तुमी बगूंक आज भक्ती मनान एकठांय जाल्ली तुमी सर्गीच्या वतवीक सदोसाची इनामां जोडूंक पावूंक आनी चड पदवेदार दिवं बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं संत भाग्यवंत आंकवार न्हंयची मारिया क्रिस्तांवांची आलाशिराची मोहिमा पर जोड जातली म्हूण आमचो गांवांत हो मोन्युमेंट बांदला देवाक आनी मारिया क्रिस्तांवांच्या आलाशिराक आर्गां दिवंक कित्याक आर्गां दिवंक भाग्यवंत आंकवार न्हंयचे भिणवणीन सोबाक तरणाट्यांची हांगासर उदरगत जाली आनी ते जोडून पावले न्हय गोश्टी उदरगत जायत्यो शाळा आसात पूण हांगा उदरगत जाली म्हणजे ह्युमन डेव्हलपमेंट जालो ताचो आनी ते जोडून पावले न्हय रस्त्यांचेर जोडून पावले न्हय आमकां लागून पूण भाग्यवंत आंकवार न्हंयची मिलाग्र ती सोंपेपणी जोडून पावनात ती व्हडल्यान ती व्हडली मिलाग देखून हो मोन्युमेंट बांदून मारिया क्रिस्तांवांच्या आलाशिराक मान दिवंक आनी आर्गां दिवंक आमी हो मोन्युमेंट बांदला भक्तीपण शिंपळावंक तिचें कित्याक डॉन बॉस्कोन म्हटलेलें भाग्यवंत आंकवार न्हंयचेर तर विश्वास आसा तुमकां मिलाग्री दिश्टी पडटल्यो आनी म्हणजे आतांच्या काळार काम मेळोंक जॉब मेळोंक म्हणजे व्हडली मिलाग्र जाता गोंयांत आनी वयर तर ती व्हडल्यांतली व्हडली मिलाग्र तर हो मोन्युमेंट बांदूंक आमी 2020 वर्सांसान आमी सुरू केल्लें आमचें मन आसलें तेन्ना सावन 2020 तेन्ना सावन आमी थोडे उदकाचे थेंबे पडटा ते भशेन आमी दोन एकठांय करताले 2020 आतां 2026 डॉन बॉस्कोच्यान आमकां सांगलां भाग्यवंत आंकवार न्हंयच्या आलाशिराच्या आदारान आमकां मिलाग्री दिश्टी पडटल्यो देखून हांगासर आसा तुमच्या मुखार ही व्हडल्यांतली व्हडली मिलाग्र मार्चाचे 4 तारखेर ह्या वर्सा पूण पोरू आमी वाव सुरू केल्या उपरांत गोडशे पडमणे दूड भितर सरले झक्कन येतो पटलो पळोवंक ना आमकडे भांगराचो ना गोडशे पडमणे दूड पळोवंक लागले भितर आनी पोरूंच्या ह्या नातलांच्या पयलीं तेच्या आदीं हांव भोंवणेक गेलो पळय तेन्ना घरा हांवें सांगोंक लागलो आनी लोक आमचे सोयरी दायरी लोक फ्रेंड्स दूड धाडूंक लागले आनी तशें सुरू जालें सगळें ना जायतीं उतरां म्हणटलो मातशें विसव घेयात आमची साबाशकी ह्याच तरेन फादर मायकलाक तशेंच केपेंच्या समुदायाक आमच्या सलिजन समुदाय कम्युनिटी सलिजन कम्युनिटी आनी व्हडल्यान ताळयो वाजयतात ती आमची कोऑपरेटर्स तांचे मदली जायतीं कोऑपरेटर्स आसात हो जावन आसा तुमचोय जागो कित्याक तांची समुदाय कोऑपरेटर्स मारिया क्रिस्तांवांच्या आलाशिराक भेटयलेली आमी सगळीं मारिया क्रिस्तांवांच्या आलाशिराची भक्ती करतात आय प्रे दॅट मेरी हेल्प ऑफ क्रिस्टियन्स ब्लेसेस द कोऑपरेटर्स ग्रुप फुडल्या वर्साक कोऑपरेटर्स 150 वर्सां समोरतात 150 इयर्स म्हजी खुशी आनी आवड आहे की तुमचोय पंगड वाडूंक दॅट यू मे ग्रो इन युअर नंबर्स एके वाटेन दिनवासूंक सोदता येस आनी फुडल्या वर्साक फेस्त तुमी फुडें व्हरूंक जाय अशें फादर म्हणटा ओके खास तरेन आमचे दिनवास आमच्या बऱ्या देखणाऱ्यांक
इन इंग्लीश वी से आर बेनिफॅक्टर्स. व्हडलें लिस्ट फादरान वाचलां. हांगासर जायतीं जाण आसात, म्हाका खात्री आसा हे बरे देखणाऱ्या मध्ये बसलेलीं आसात. आमच्या प्रोविन्शियलाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक दिनवासता. फूल पाकळी ना फकत पयशांतल्यान येता, पूण बरो तेंको दिला. तुमचे आवडे, तुमचे हुस्के, खास तरेन आमच्या आर्किटेक्टाक अलिलिया अँड कौशुक. ओके, तुमकां दोगांयकूय आमचे दिनवास. Congratulations for the beautiful monument you have created to our Blessed Mother. I'm sure she will bless both of you. From here, may many more monuments come and big buildings come, and she will be the strength behind all that you do. Don Boscon अशें म्हणलेलें आसा, सायबीण मांयची भक्ती परगडात आनी तुमच्या जिविताचेर बेसांवां दिवन येतली. There will be blessings descending on you as long as you promote devotion to our Blessed Mother. प्रिजा बाबूनो ही संदी घेता आमच्या आंकवार मारयेच्या जिवितार आदारून 3 गुण तुमकां सांगूंक सोदता. पयले सुवातेर आंकवार मारये देवाची खोशी करूंक. हाय फ्रेंड्स, आमी थंय वचोन येयली आनी आमी सांगलें तुमकां तियात्रा वयता म्हणून आमी तियात्रा गेली, बट आमी रोखडी भायसान येयली कित्याक थिंगा एसोली गरमी जाताली आनी बाबा मातशें क्रँकी जावपा लागलो. ताका लागून आमी म्हणलें येयली, सामकी चड गरमी आसलो थिंगा. आनी कितें म्हणल्यार बाबान जितुली मस्तीपण केली थिंगा इनॉग्रेशनाक. ताका न्हू अशें करून भोंवपा जाय आनी थिंगा रस्तो मातशें तो सकडो गायलो आहा न्हू, सो ताका मातशें पडत म्हणून पिरान दिसता. ताका लागून हांव ताका वयरू घेनासलो, ल्हान बेश्टें हातीन चलयतालें आनी सामको मस्तीपण करता थिंगा. इल्ली मस्तीपण केलें ना थिंगा. बट इनॉग्रेशन सगळें बरे भशेन जालें आनी म्हाका चड शूट करपाक मेळना कित्याक बाबाक येनासलो न्हू, तो बोवाळ माता एक सायडीन. आनी तुमकां केन्ना कोण कोण केपें सायड आहाय आनी केन्ना थिंगा डॉमस्को थिंग सपोज थिंग वयर सेवेन बरें मागणें बी करपा वचपा आहा न्हू, जाल्यार तें ओपन आसता म्हणून फादरान सांगलां. सो तें तुमकां जाय तेन्ना तुमी वचपा शकताय. आनी कितें काय म्हणल्यार हय. एंड या, दॅट्स इट फॉर टुडे. आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो. देन प्लीज डू लायक, शेअर, कमेंट एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल. टील देन, गूड नायट एंड मोगासो.